भुरग्यां घेवन सोडा मोजे सरशी भुरग्यां करून सोडा मोजी खुशी भुरग्यां घेवन सोडा मोजे सरशी भुरग्यां करून सोडा मोजी खुशी भुरग्यां घेवन सोडा मोजे सरशी भुरग्यां करून सोडा मोजे खुशी भुरग्यां घेवन सोडा मोजे सरशी भुरग्यां करून सोडा मोजे खुशी मोजे सरशी तुमी भुरग्यानो पाटलाव मोजो करात मोज्या बाळानो मोजे सरशी तुमी भुरग्यानो पाटलाव मोजो करात मोज्या बाळानो भुरग्यां घेवन सोडा मोजे सरशी भुरग्यां करून सोडा मोजे खुशी भुरग्यां घेवन सोडा मोजे सरशी भुरग्यां करून सोडा मोजे खुशी म्हाका गलती जाया मोज्या भुरग्यानो उद्दार मोजे पाळात ल्हाना व्हडानो म्हाका गलती जाया मोज्या भुरग्यानो उद्दार मोजे पाळात ल्हाना व्हडानो भुरग्यां घेवन सोडा मोजे सरशी भुरग्यां करून सोडा मोजे खुशी भुरग्यां घेवन सोडा मोजे सरशी भुरग्यां करून सोडा मोजे खुशी भुरग्यां घेवन सोडा मोजे सरशी भुरग्यां करून सोडा मोजे खुशी बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सव आमचे एकवट सदांच तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो जेजू ते मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो एका काळार आमी कशी जावन आसल्या बरी आसल्या पवित्र आसल्या भाग्यवंत आसल्या कशी आसल्या आता कशी आसा आता बरी जाल्या ना पवित्र जाल्या ना भाग्यवंत जाल्या ना हांगासर रावल्या पुरोय आनी कितें जावंक आसा की ना संपूर्ण पवित्र आमी संपूर्ण तेन्ना भाग्यवंत आमी देखून संपूर्ण कांय जोडा म्हणून आमी जायते पटी आयकला आनी ती संपूर्ण कांय जोडी जाल्यार आमी कोणाक तरी मुखार दवरची कोणाक मुखार दवरया एकल्याक मात्र न्ही आनी कोणाक ताका मुखार दवरून आमी जियेता जाल्यार मात ती संपूर्ण कांय जोडूंक जाता आनी कोणाकी जर तर आमी मुखार दवरता ती संपूर्ण कांय जोडूंक आमकां जायना देखून ताका मुखार दवरून जिवंक आमी सुकल्या ताच्या लागच्यान भक्साने मागया ती संपूर्ण कांय आमी जोडूंक ना देखून ताका मुखार दवर न्हू हेरांक की त्या संपूर्ण कांय घेवची वाट आमी दाखोवंक ना देखून एकामेका लागच्यान भक्साने मागया आनी म्हणया पातकी सर्वोदरा देवाक तुमकां भोव भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता कोणाक चिंतून कोणाक विचारून वायट आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या ओमसो अपराध ह्या पसोसास अववादी सगळ्या देवतांनी भोगता तुमकां भोव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरस्त्राद लागीं विनंती करत प्रार्थना सर्पदुदादी आमचे काकलूत करून सर आमची पातखां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पव Sumia kakluka Sumia kakluka Krista kakluka Krista kakluka Sumia kakluka
उत्सर्गी आणि शांततेच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गेच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वाकता सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सोस सौम्या देवा देवाचे शेषे तो संसाराचे पाहता आमची काकत तू बापाच्या उजव्या कोसार आमचे मागणे मानून घे इत्या पवित्र संगाती बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थूया. सर्गीच्या आबो मोगाळा बाप्पा तूं सर्वस्व आनी संपूर्ण जावन आसाय आनी तीस संपून काय आमी पळयता तुज्या पुत्र जेजू थंय देखून ताजो पाटलाव कर जशें ताणें तुजें व्यक्तित्व सैब आनी संपूर्ण काय जोडली तेच आमी जोडूंक तुज्या उतरा प्रमाणे तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. द्वितीय नियम पुस्तकांतले वाचप अध्याय 7 11. कित्याक तुमी सर्वेस्पराक समर्पल्ली परजा आपली खाशा परजा जावचे खातीर सर्वेस्परान तुमकां संवसाराच्या सोर परजा मदली मिसल्यान तुमी हेर लोकां प्रास संख्यान व्हड म्हणल्या खातीर सर्वेस्परान तुमचो मोग करूंक ना आनी तुमकां विसूंक ना. तुमी सोर परजा पैकी भोव ल्हान परजा सर्वेस्परान तुमचो मोग केलो आनी ताणें तुमच्या पुर्वजांक केल्ली बसावणी पाळूंक कुशी वेली देखून सर्वेस्परान आपल्या बलिश्ट हातान तुमकां भायर हाडली आनी गुलामपणाच्या घरांतली इजिप्ताच्या राया फरेवाच्या हातांतली सोडयली. तर सर्वेस्पर तुजो देव खरोच देव म्हूण ओळखून घे. तूं विस्वासी देव ताचो मोग करतेल्यांक आनी ताचे उपादीस पालतेल्यांक ताच्या 1000 पिळगी पर्यंत आपलो तीर मोग दाखयता आनी आपलो सल्लो सांबाळटा पूण ताचो द्वेश करतेल्यांचो तो नाश करता आनी तांकां शिक्षा लायता. ताचो द्वेश करतेल्यांक शिक्षा लावंक तो पाटींग घालिना आनी ताणें ती खुद्द बगशी करता. देखून हांव तुका आज दिता ते उपादीस नियम आनी आदेश तुवें सत्रायेन पाळूंक जाय. देवाचें उतार हें देवाचे वडकार आत्म्या मोजा ओलो मान देवा तुझ्या राखून तुरा सर्गीच्या रासा वेगी तुपा ससनाच्या सुखा बैरस अद्व्या मोजा ओलो मान देवा तुझ्या देवाचे राज
मोजा उलो मार देवाक तुझ्या सदांच तुझा भावात तुझो काळजांत पेटय मोगा उजो सदांच तुझा भावार तुझो काळजांत पेटे मोगा उजो भायर आत्म्या मुजा उलो मार देवाक तुझ्या बैर सर आत्म्या मोजा उलो मार देवाक तुझ्या देवा सोलो काळजांत वाटाय जिणी तुझी जेजू भेटय देवा सोलो काळजांत वाटे जिणे तुझे जेसू भेटे भायर आत्म्या मुजा उलो मार देवाक तुझ्या बैर सर आत्म्या मोजा उलो मार देवाक तुझ्या राखून तुरा सर्गेच्या राजा राखून तुरा सर्गीच्या राजा गीत पाव ससनाच्या सुखा वेगीत पा सजनाच्या सुखा भायर सर आत्म्या मोजा उलो मार देवाक तुझ्या जुवांचे पयले पत्र अध्याय 4 7 जावन 16 मुसर देव म्हणल्यार मोगाचे न्हू आमी एकामेकाचो मोग करया कित्याक मोग देवातावन येता जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो देवाक तो वळखता पूण मोग करिनातल्याक देवाची वळख आसना कित्याक देव म्हणल्यार मोग आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्या आस्पुताक संवसारी धाडून देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडाप केलो मोग हातूं आटापून आसा आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्ही बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यांत आनी आमच्या पातकाचें फारीकपण दिवचे खातीर आपल्या सुपुताक पाठयल्ल्यांत मोगाचे न्हू देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय कोणीय मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगय आमचे थंय संपूर्ण जाता ताणें आपलोच आत्मो आमकां दिला हाचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हूण आमकां रुजवात मेळ्ळ्या बापान आपल्या पुताक संवसाराचो सोडवणदार कसो धडलो ताका आमीच देखला आमी परगट करतावय ह्याच विशयांत जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता ताचे थंय देव जियेता तोय देवा थंय जियेता अशें देवाक आमचेर आसलेलो मोग कसलो म्हूण आमी आतां जाणाव आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला देव म्हणल्यार मोग जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव तांचे थंय जियेता देवाचें उतर हें देवाचे बुडकार हालेलुया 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 ख्रिस्ता जय जय हालेलुया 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 ख्रिस्ता जय जय ख्रिस्ता जय जय हालेलुया ख्रिस्ता जय जय हालेलुया ख्रिस्ता जय जय हालेलुया ख्रिस्ता जय जय
सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो सामा तेव्हा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सौम्या मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 1 करा आणि वळ 25 तावन 30 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 11 and verses 25 to 30. बाप आणि पूत. त्यावेळी जेजू म्हणालो, बापा सर्ग संसाराच्या धनिया जंत्या आनी बुदवंतांत हांव लिपोवन दवरलेल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडापो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें. म्हज्या बापान सर वस्तू म्हजे अधीन दिल्यात, पूण बापा शिवाय पुता कोणूच वळखना आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापें करून कुशी वेल्या ताचे शिवाय बापाकी कोणूच वळखना. म्हजें जूं तुमी घेया. येया म्हजे सशें समेज तुमी कश्ट केल्यानो आनी वजन वोवयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जूं तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजें लागचें शिका, कित्याक हांव बळ्या आनी कालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजें जूं वोवंक सुलाभ, म्हजें वजें हळू. देवाचें उतर हें वाकडी तुका क्रिस्ता म्हजें वजें हळू. कित्याक जेजूचें वजें हळू आनी केदाळ आमी जाता हळू. तुमी हळू आसात की जड आसात? फोटी मारिनाकात. हांवें तुमकां जायते फावटी सांगलें आसा वस्ते रितींत. पयलींच्या रितीन मंदिरांत म्हजे सांगात सिस्टर माय आसली 12 वर्सां आनी तिचो भाव याजक भाव तो कॅनडांत टॉरोंटोंत आसतलो आनी हर एका वर्सा तो रेजर आयिल्ल्या वेळार तो वस्ते रितीर करतालो. आनी थंयसर वस्ते रितीर आयतारा सुरू जाल्ली शुक्रारा आखेर जातली आनी शिकोवण्यो मात्रणी थंय भितरली पेकोनी इनर हिलींग जावं दी, डेलिव्हरन्स जावं दी, गुंडायन आसतलें. 1 वर 1.5 वर प्रॅक्टिकल. आनी पयली रितीर जाल्ल्या उपरांत इनर हिलींग जावन दुसरे दिसा सकाळीं डेलिव्हरन्स जाल्ल्या उपरांत वो याजक भाव फादर तियो पिंटो आतां आसा या ना हांव नेना म्हजे सशें धांवन आयलो आनी म्हणालो, फादर जेरी नाव आय फील लायक फेदर इन दी एअर म्हणालो. फादर जेरी नाव आय फील लायक फेदर इन दी एअर म्हणालो. फादर जेरी आतां म्हाका अशें भोगता की हांव पाक वाऱ्यार उपचें पाक म्हणल्या बरी म्हाका भोगता म्हणालो. म्हळ्यार सर्त कितें? हळू जाला. आनी केदाळ हळू जालो? रेतेच्या पयल्या दिसा, तिसऱ्या दिसा, निमाण्या दिसा. आनी ते केदाळ इनर हिलींग जाल्ल्या उपरांत वय मू न्हय डेलिव्हरन्स जाल्ल्या उपरांत कितें जाला तो? गर्भे सावयक 9 म्हयने भरल्यात. केदाळ तिका हळू म्हूण बगता 9 म्हयने भरिल्ल्या वेळार. केदाळ भुरग्याक जल्म दिले उपरांत वय मू कित्याक हळू म्हूण बगता? कित्याक हळू म्हूण बगता? भितर आसलें जड वजें भायर गेल्ल्या वेळार हळू म्हूण बगता. जावं भुरगें एक वजें न्ही तें तुमकां समजता जाल्यार आमकां केदाळ हळू म्हूण बगता. जेन्ना तुजें थंय भितर आसलें तें वजें भर तो भायर गेल्ल्या वेळार तुका आनी म्हाका आमकां हळू म्हूण बगता. आज तुमकां समजतलें जितलें चड आमी पवित्र जाता, भाग्यवान जाता, नितळ जाता, निश्कळ जाता, तितलें आमकां हळू म्हूण बगता. जितलें आमच्या मतीन खंत आसा तितलें व्हडलें वजें. जितली भिरांत खवजेनी आमच्या काळजांत आसा तितलें आमचें वजें.
जितलें वायट आमचें तें आसात तितलें व्हडलें आमचें वजें. देखून कित्याक जेजून म्हळें म्हजें वजें हाळू म्हणून? कित्याक जेजू हाळू? आज तुमकां समजतलें. आनी केन्ना आमी जाता हाळू तें तुमकां समजतलें. कित्याक जेजू हाळू? आमी कितें म्हणटा? जेजू बोळ्या आनी काळत्या काळजाच्या खर खाळीस म्हणजे. तरी आतां सांगा कित्याक जेजू हाळू? ताजें काळीज खालतें सादें आनी बोळें. सोमी कितलो बरो कालतो आनी बोळो ताच्या नांवाक आमी हल्लेलुया. सोमी कितलो बरो कालतो आनी बोळो ताच्या नांवाक गावया आमी हल्लेलुया. हल्लेलुया हल्लेलुया. सोम्याक आमी अर्गां देवया. हल्लेलुया हल्लेलुया हल्लेलुया. सोम्याक आमी अर्गां देवया. हल्लेलुया. 16 जाणां तुमी शिकल्यात. अर्द्यार सोडलां जावं पुरो. आमी शिकतना ग्रेड नासली, पास आनी फेल आसलें. कितें आसलें? पास आनी फेल. पण आतां कितें जालां? ग्रेड जाल्या. खंयच्या ग्रेडींत आसात तुमी? आनी ग्रेड घालतना कशी घालतात? लोवर ग्रेड म्हळ्यार समजता तुमकां? हायर ग्रेड म्हळ्यार? हायेस्ट ग्रेड म्हळ्यार? तुमी आज खंयच्या ग्रेडींत आसात? सी आसा गी या सी प्लस गी, बी प्लस गी, ए प्लस गी या AA+? न्ही, तुमच्या संवसारी शिकपांत, पवित्रपणांत, भगवंतपणांत जेजूची ग्रेड कितली? जेजूची ग्रेड कितली सांगा? A+ गी, AA+ गी? तुका म्हाका आमकां हर एकल्या दिवची ग्रेड थंय तावंत येता. ताच्या ग्रेडीक लेख मीत ना. आमी म्हणटा न्ही गी, सो हाय यू कांट गेट ओवर इट, सो लो यू कांट गेट अंडर इट, सो वायड यू कांट गेट अराउंड इट. ओ वॉट ए वंडरफुल लव ऑफ गॉड. ताच्या ग्रेडीक अंत ना, लेख ना, मीत ना, या गड ना. संवसारांत मनीस पळया न्ही, तुमी जावं दी, तुमची भुरगीं जावं दी, एका काळार आतां जावं दी, कितें जावं खुशी व्हरतात. तुमी तुमच्या भुरग्यांक कितें तांणी जाय जें म्हण तुमी खुशी व्हरतात. कालच म्हाका स्टुडिओ वचूंक पडलें. गेले आमी आनी थंय वेताना थंय पयलीं आमच्या गायनांत भाग घेतलेलो भाव मेळ्ळो. म्हाका वळख मेळूं ना. उपरांत त्या स्टुडिओच्या त्या रेकॉर्डिस्टान भावान म्हाका सांगलें तो म्हणून. वय गी, म्हाका वळख मेळना म्हळें. मागीर ताणें वचून ताका आपयलें भायर. तो येवंक ना भायर. मागीर ताणें वचून सांगलें, फादर जेरी तुका विसरतालो, आयिल्लो आतां म्हणून. ताणें मागीर ताजे कडेन नंबर काडून म्हाका फोन केलो. फोन करून उलयलो, फादर अशें तशें म्हणून. कितें करताय बाबा? गायन सोडलां की? ना गायन करनूच आसा, पूण म्हजे वरवीं चड म्हजी दुआस चड उतें जाल्या. लोकल, डिस्ट्रिक्ट लेवल, स्टेट लेवल, मात न्ही नॅशनल लेवलार वचून इंटरनॅशनल लेवलाक तयार जाल्या म्हणालो. वय गी, कितें नांव गे म्हळें. ताच्या उपरांत नांव सांगलें ताणें. हांगा येवन मागीर हांवें युट्यूबार सर्च केलें आनी तें वय न्ही जायकी बऱ्यांतलो बरो ताळो ताका आसा. बापाय वरवीं जावं पुरो दावणट्यांनी चड बऱ्यान तें गायता. पूण एक 20 मिनटाचो इंटरव्यू आसलो ताचो आनी ताच्या बापायचो. तो हांवें आयकलो आनी बापूय खुशी व्हरता. आपलें धू ताणें कितें करीचें, संवसारांत गायन कन प्लेबॅक सिंगर जायचे, मात न्ही कितले कॉम्पिटिशन्स आसा तातूंत बरो भाग घेवचो. देखून तो म्हणटा ही गजान खोयरांत आसल्यार आमकां वयर येवंक जायना. खोयरांत आसल्यार
ह्या खंय एक पटी येवन वयर येवन एक गायन केल्यार आमकां वयर येवंक जायना. देखून कितें करीचें आनी तूं बग्गीचें तांतूं बग्गीचें अशें जायचें तशें जायचें. आतां ह्या लेवलार मागीर त्या लेवलार मागीर थंय पुरो सांगलें तांणी ग्रेड सांगलें. ताजे पयलीं आमकां आठ्ठी मांडूंक आसा. कितें मांडूंक आसा? आठ्ठी मांडूंक आसा. सर्टिफिकेटीची सटली पोटलेची आठ्ठी मांडूंक आसा. ती आठ्ठी खान घेवन मागीर आमी वयर वचूंक आसा म्हणलो. तर तो बापूय आपल्या दुयेशान कितें करूंक कितें जावंक कशी व्हरता? तुमकां तसली म्हणी आशा आसा की क्रिकेटर ताका सचिन तेंडुलकर ताका पळोवन सचिन तेंडुलकरा बरी जावंक तुमकां खुशी आसा? हे आमच्या राजकीयांत आशिल्ल्या चीफ मिनिस्टरांक ह्या प्रायम मिनिस्टरांक पळोवन तांचे बरी जावंक खुशी आसा. तांच्या भुरग्यांक तेंच जावंक खुशी आसा. तांच्या भुरग्यांक तांणी तशेंच तयार केलां. कोण खेळांत आसा तांच्या भुरग्यांक ताणें तशेंच तयार केलां. कोण राजकीयांत आसा थंय तुमी आयकलां न्ही परिवारवादी म्हणून. परिवारवाद म्हळ्यार कळटा तुमकां? तांचीन त्या क्षेत्रांत वयर येतात. ह्या इंजिनियराचे भुरगीं इंजिनियरच जातात. डाक्टरांचे भुरगीं डाक्टरच जातात. तशें तुमकां जावंक खुशी आसा. तुका आनी म्हाका आमकां कितें जावंक आमी खुशी आसा? कोणा बरी जावंक तुका खुशी आसा? म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी खेदिनच्या संवसार. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी खेदिनच्या संवसार. ना कोणूच ना. तो उत्तम नाही, अत्युत्तमही नाही, सर्वोत्तमही नाही, परमोत्तम. समजता? उत्तम नाही, अत्युत्तमही नाही, सर्वोत्तमही नाही. कितें जावन आसा? परमोत्तम तो जावन आसा. परमेश्वर तो जावन आसा. संवसारांत असल्यांक परत नश्वर आनी ईश्वर. पण आमकां आसा एकलो परमेश्वर. आज अशें तुमी हें सत जाणा जायचें बाबा. आनी अशें जाणा जाल्यार मात पावना. ताचें उतर आयकत आसतना ताजे बरी जावंक आमी पळयचें. आनी ताजे बरी जायचें जाल्यार हाजे पयलीं तुमकां सांगलां ताका भांगाराचें आयदन नाका, ताका रुपयाचें आयदन नाका, ताका नितळ आयदन जायचें. कितें जायचें? भांगाराचें आयदन, रुपयाचें आयदन, वज्राचें आयदनी नाका, पूण नितळ आयदन जायचें. कशें तुमी दूद पळय आयदन कितेंय जावं दी बायलान कशें दिसूं दी भितर कशें आसाचें? नितळ आसाचें. तें नितळ आयदन तूं जालायगी जालायगी जाल्यायगी म्हणलें सवाल. आज सरस्पराक आमी वळखुया. हेच्या पयल्या वाचपांत द्वितीय नियमांत अवस्वर 7 आनी वळू थंय तावन ऐका 6 पर्यंत. कित्याक तुमी सर्वेस्पराक समर्पिल्ली परजा कोणाक समर्पीत जायची आमी? सरस्परांक न्ही, सरस्परांक न्ही, सर्वेस्पराक. आनी सर्वेस्पर कितें आसा? सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पर जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पर. कित्याक आमी सर्वेस्पराक जय म्हणटा? तो सरस्पर देखून, तो परमेश्वर देखून, तो महोन्नत देखून, तो पवित्र देखून, भाग्यवंत देखून. कित्याक देवदूत ताका पवित्र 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 म्हणून कित्याक ताका उलो मारतात? आयझाया चॅप्टर 6 वर्स 2 and 3 ऐका. आयझाया 6, 2 and 3. ताचे वयर आसले सेराफीम हांकां जण एकल्याक 6 पाकाटे आसले. 2 ताचे मुखामळ दांपूंक, 2 ताचे पांय दांपूंक आनी 2 उबोन वसूंक. ते एकामेकाक अशें म्हणटले पवित्र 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 पवित्र. पवित्र म्हळ्यार कितें? पवित्र. होली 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 म्हणून देव कितें जावन आसा? पवित्र जावन आसा. लेविटिकस चॅप्टर 19 वर्स 2 लेवी शास्त्रांत अवस्वर 19 आनी वळ 2 कितें म्हणटा? इस्रायेली तांचे सगळे सभे कडेन उलोवन तांकां अशें सांग पवित्र जाया. तुमी पवित्र जायचे. ताची परसा जायचे जाल्यार, ताची भुरगीं जायचे जाल्यार
तुम्ही पवित्र जाया कित्याक कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र. देखून पवित्र जाल्याशिवाय भाव बहिणीन आमी ताची जायना. पवित्र जाल्याशिवाय आमी हाळू जायना. पवित्र जाल्याशिवाय आमी खंडीत जावन ताची पर्ज जायना. रेव्हलेशन चॅप्टर 4 वर्स 8 थंय आमी परत आयकता. रेव्हलेशन चॅप्टर 4 वर्स 8. त्या 4 जिव्यांमध्ये हर एक जिव्याक 6 पाकाटे असले. भितरल्यान आनी भायल्यान सगळ्यांनी दोळे असले. दीस रात म्हणले बरी खळा नासतना त्यो जिव्यो गायतल्यो पवित्र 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 सर पदवेदार सर्वेस्पर देव. देव पवित्र, जेजू पवित्र, आत्मा पवित्र. ह्या तेगा भायर आनी सर्गींच्या राजा भायर खंयचेंच ना पवित्र. देव पवित्र, जेजू पवित्र, पवित्र आत्माय पवित्र, सर्गींचे राजय पवित्र. या भायर दुसरें कांयच ना पवित्र. देखून आज कितें वाचलें तुवें? द्वितीय नियमांत अवस्वर 7 आनी ओळ 6. कित्याक तुम्ही सर्वेस्पराक समर्पिल्ली पर्जा आमी ताका समर्पित जाली पर्जा जाल्यार आमी जायचे कितें? पवित्र, भाग्यवंत, नितळ, निष्कळ, निर्मळ, निर्दोशी, निष्कळंक, आयबावीन, कातावीन, पत्कावीन. शब्द तुमकां समजातात न्हू? एक समजना जाल्यार दुसऱ्या वापरून आसा पूण तरी एक समजून म्हणून. पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत अवस्वर 1 आनी 15 आनी 16. 1 Peter chapter 1 verse 15-16. बगार तुमकां आपोवणे दिल्लो देव जशे भाग्यवंत तशे तुमी सर तुमचे सालींत भाग्यवंत आमी जाया. भाग्यवान जायचे आमच्या सालींत आनी पवित्र पुस्तकी बरोवन बरोवन आसा आसा हांव भाग्यवंत हांव भाग्यवंत. देखून तुमी भाग्यवंत जायचे. आमी भाग्यवान जाल्याशिवाय, आमी पवित्र जाल्याशिवाय, आमी नितळ, निष्कळ, निर्मळ जाल्याशिवाय, निष्कळंक, निर्दोशी जाल्याशिवाय आमी ताजी पर्ज जायना भाव बहिणी. पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत वचून 2 ओळ 9 आनी 10 कितें म्हणटा? 1 Peter chapter 2 verse 9 and 10. पूण तुमी विंचून काडलेली पर्जा आमी केजाळा विंचून काडलेली जाता. पळय आनी कितें देत ना तूं, तुका नितळ करताय, पवित्र करता, भाग्यवंत करताय. देव तुका म्हाका आमकां विंचून काडता. आमी विंचून काडलेली पर्जा रायाल याजक मादनी रॉयल याजक वर्गांत आमी भरती जाता. एक पवित्र राष्ट्र तो पवित्र ताजे सवय आसली, ताजे सवय एकवटलेली जाता. आमी एक पवित्र राष्ट्र आणि देवान आपल्याच दायज कन आमी घेतलेलो पवित्र लोक जाताना आमी जाता ताचे दायज तासो लोक. काळोखातावन आपल्या विचित्र उसवाडाक पवित्र जाल्ल्या वेळा मात्र आमी सांगेत आमी आसा उसवाडांत आनी काळोखांत. देखून आज पळय न्ही हर एक चुटकुळो म्हणल्यार बरी. देखून दीस वेता वेताना हर एक शब्द आमी आयकत आसतना आमकां असं विचारूंक जाय, खंयसर हांव सुकोवन पडलां, खंयसर हांव आनी की वायटांत आसा, काळोखांत आसा, ह्या खोटेपणांत आसा, ह्या पथकांत आसा. म्हज्या दोळ्यांच्या दिश्टींत घे, कानाच्या आयकोण्यान घे, तोंड्याच्या उतरांत घे, म्हज्या हातांच्या करण्यान घे, म्हज्या पांयाच्या मेटांत घे, म्हज्या जिणेच्या सालींत घे, म्हज्या इश्टागतींत घे, म्हज्या वावरांत घे, म्हज्या समर्पणांत घे. आज आमकां असं विचारूंक जाय, आमकां आमी पवित्र केल्या शिवाय आमी पवित्र राष्ट्र जायना, विंचून काडलेली पर्जा जायना आनी ताजें दायज जायना. मात न्ही आमी काळोखांत आसून ताजे सशी वचूंक शकना. आमी संपूर्ण उजवाडाक आयिल्ल्या शिवाय त्या उजवाडा एकवटूंक साधना. कित्याक 1 John chapter 1 verse 5 सांगता, देव म्हळ्यार उजवाड. कित्याक उजवाड? ताचें तें काळोखूच ना म्हणटा. एक देवाचें उतर. आमी ताचे तोंड आयकल्लो, ताचें तोंड आयकल्लो आनी तुमकां परगट करता तो संदेश तुमकां परगट करतना तो संदेश हो. देव म्हळ्यार उजवाड, देव म्हळ्यार उजवाड. ताचे ते काळोखच ना. देखून आमच्या इल्लो तरी काळोख आसा जाल्यार उजवाडांत आमकां येवंक साध्य जायना भाव भयणी. इल्लो तरी काळोख, खंयचोय काळोख ना समजून असो काळोख, पथकाचो काळोख, अनित्यचो काळोख, अन्याचो काळोख, वायटाचो काळोख आनी खंयचो काळोख आमचें तें आसा जाल्यार ह्या उजवाडांत आमकां रावंक जायना, येवंक जायना. ताजो वांटो जावन आमकां जियोंक जायना. उडोली भावान सांगलें तिमोथीच्या पहिल्या पत्रांत स्वर 6 आनी 16, तो अमर आनी अगम उजवाडांत जियेता म्हणटा देवाचें उतर. 1 Timothy chapter 6 verse 16. तो एकलो मात्र अमर जावन आसा आनी तो अगम उजवाडांत जियेता. अगम उजवाडांत तो जियेता.
खंयच्याय मनशान ताका देखोंक ना. तू उजवाडाक आयल्या शिवाय तू ह्या उजवाडांत आशिल्ल्या उजवाड जावन आशिल्ल्याक तूं वळखूंक शकनाय. खंयच्याय मनशान ताका देखोंक ना. कित्याक मनीस हर एकलो मनीस जालो हर एकलो जेजू एकलो शिवाय देखून जेजून बापाक देखला, बापाक वळखला. मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें आजच्या शुभ वर्तमानींत. तो बापातून भायर सरला देखून ताका मात्र एकल्याक बापाची वळख आसा. कित्याक वळख आसा? आई बाबीन कथावीन निश्कळंक निर्दोशी पत्कावीन मग कथावीन. नाल्यार म्हणून विचारल्यार कोणाकच हे उजवाड म्हणल्यार बापाक पळोवंक जायना. कित्याक म्हणल्यार आमचे पाताकान घेवन ताका आमी पळोवंक जायना. आमच्या कोठेपण अशुद्धपणकान घेवन आमी ताका पळोवंक जायना. जेन्ना हांवान तूं आमी पवित्र जाता तेन्ना म्हाका ताका पळोवंक जाता. स्तेफान जेन्ना पवित्र आत्मान भरलो ताणें पळयलो की ना? Acts chapter 7 verse 55 पळया न्ही, पवित्र आत्म्यान भरला तो, पवित्र जावन आसा तो, ताका मोळा बुकतो जाता आनी सरस्वत ताका ती महिमा देखता तो. ऐका, पूण स्तेफान पवित्र आत्म्यान भरून पवित्र आत्म्यान भरलो स्तेफान सर्गाक दिश लावन रावलो. सर्गाक दिस लायता तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो बापाची महिमा पळयता. कित्याक म्हळ्यार बापा पळोवंक जायना. तो अगमूच वाडन जियेता, ताची महिमा पळयता. पूण जेजू बापाच्या उजव्याक बसून आसलो पळयता. जेजू सर्गाक गेला. कित्याक गेला? आज तुमकां समजतलें. जेजू सर्गाक गेला कित्याक गेला? ताजें कितें म्हण वायट आसा, बश्ट जाल्लें आसा. उगड्या म्हणजे बुकांत 21:27 रेव्हेलेशन चॅप्टर 21 वर्स 27 सांगता, बश्ट जाल्लें कितेंच सर्गीच्या राजांत भितर रिकचें ना म्हणटा. एक रेव्हेलेशन 21 वर्स 27. पूण बश्ट जाल्लें कितेंच तांतू प्रवेश जावचें ना. सर्गीच्या राजांत भितर प्रवेश जावचें ना. जेजू थिंग बश्ट जाल्लें कितें म्हणे आसा पळया न्ही, सत पळया. तेच देवाचे उतर सांगता, तो एकलो शिवाय कोणी सर्गाक सोडून गेल्लो ना म्हणटा देवाचे उतर. जॉन सुवांजेला वचो 3:13 जॉन 3:13. ताजे ते बश्ट जाल्लें कांयच ना, अशुद्ध म्हणलें कांयच ना, निष्कळंक म्हळ्यार तो निष्कळंक देखून, निर्दोश देखून, पत्कावीन आई बावीन खातावीन देखून. जॉन 3:13. सर्गींतल्यान देवून आयलेलो मनशापूत शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना. देखून आज देवाचे उतर ऐकत असताना दीस वेता आमी देवाक लागीं सरतना आमी कितले नितळ जायचे, पवित्र जायचे, भाग्यवान जायचे. देखून हाजे पयलीं हांव तुमकां मारिया गोरेतीच्या विशयान सांगतना आमकां सांगलां, ताच्या आवयन 8 जाणां भुरग्यांक, ती 8 जाणां भुरगीं म्हणटा तांची कितें म्हणटात फॅमिली हिस्ट्री. पूण सकट भुरग्यांक तांच्या आवयन म्हणलें खंय, एका कोट्या चिंतनांनी सयत पाताक आदार सर्ग होगड्याय नाकात पुता म्हणून. एका कोट्या चिंतनाद्वारी पाताक आदार सर्ग होगडाय नाकात म्हणून. कितलें सूक्ष्म हांवें पळया न्ही. देखून एक कोटी चिंताप जायत तुजें मन भ्रश्ट करता. एक कोटी दिश्ट तरी तुजें मन भ्रश्ट करता. एक कोटो शब्द तूं उसारले तुजें जिणी भ्रश्ट करता. एक खोटी खरणी तुजें जिवीत भ्रश्ट करता. आज हांव साध्य ना म्हण दिसता आमकां देवाचें उतर आयकता. हें कशें साध्य? हें साध्य देवाच्या उतरा वरवींच न्ही आनी खंयच्या वरवीं. हें साध्य तुजें पवित्रपण, भाग्यवानपण तुजें वाडोवंक सोडोवंक, तुजी भक्त वाडोवंक आनी सोडोवंक, तुजो भावार्थ वाडोवंक आनी सोडोवंक एकच वाट. कितें ती? देवाचें उतर. म्हणून सांगलें भवान सताक साक्स असं 8 आपूण आसा. मागीर ताणें खाण दिलें, तुमी सगळ्यान गायलें तें कंतार. बन्निरे केळे रे दिव्य वाक्यवा, बन्निरे अंदेरे नित्य जीववा, बन्निरे केळे रे दिव्य वाक्यवा, बन्निरे ಹೊಂದಿರೆ ನಿತ್ಯ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯ ಜೀವವಾಕ್ಯ ದೇವವಾಕ್ಯವೇ, ಸತ್ಯವಾಕ್ಯ ನಿತ್ಯವಾಕ್ಯ ದೇವವಾಕ್ಯವೇ, ಜ್ಞಾನವಾಕ್ಯ ಮಾನವಾಕ್ಯ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯವೇ, ಶಾಂತಿವಾಕ್ಯ ನೀತಿವಾಕ್ಯ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯವೇ, ಧೈರ್ಯವಾಕ್ಯ ಶೌರ್ಯವಾಕ್ಯ ಯೇಸುವಾಕ್ಯವೇ, ಶುದ್ಧವಾಕ್ಯ ಬುದ್ಧಿವಾಕ್ಯ ಯೇಸುವಾಕ್ಯವೇ, ಜ್ಯೋತಿವಾಕ್ಯ ಪ್ರೀತಿವಾಕ್ಯ ಭವ್ಯವಾಕ್ಯವೇ,
शक्तिवाक्य मुक्तिवाक्य भव्यवाक्यवे स्वर्गवाक्य मार्गवाक्य आत्मवाक्यवे ಸ್ವೌಕ್ಯವಾಕ್ಯ ಭಕ್ತಿವಾಕ್ಯ ಆತ್ಮವಾಕ್ಯವೇ ಬನ್ನಿರಿ ಕೇಳಿರಿ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯವ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಂದಿರಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವವ ಬನ್ನಿರಿ ಕೇಳಿರಿ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯವ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಂದಿರಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವವ. देखून असो शब्द मनीस जालो तुका आनी म्हाका आमकां नितळ करूंक निस्कळ करूंक निर्मळ करूंक पवित्र करूंक भाग्यवंत करूंक संपूर्ण तरान तयार करूंक सर्गीच्या रासाक तुका आनी म्हाका आमकां व्हरून पावोवंक. देखून आयका हाच्या पयल्या वचपांत कितें परत वास कित्याक तुमी सर्वेस्पराक समर्पिल्ली परसा. देखून आमी ताका समर्पिल्ली परसा जायचे जाल्यार आमी ताचे बरी जायचे भाव भयणी ताचे बरी जायची. देखून ताचे बरी जावंक आतां आमकां वाटूक ती जाता. आयका आपली काशा परसा जावचे खातीर सर्वेस्परान तुमकां संवसाराच्या सर्व परसां मदली विंचल्यान पळय न्ही आतां हेर परसांक देख जावचे खातीर संवसारांतल्या काशा परजेक देवान विंचले. आतां आमी जागो सगळो जागो आमी नितळ करूंक जाताय. इल्लो जागो काडून गेलो तो कसो आमी नितळ करयत आनी कसो तो आमी बरो करून सोबायेन मांडून हाडयत वय मू. आतां हांगाच तुमी पळयतात हो जागो आमकां देवान फाव केल्लो जागो कसो आसा आमच्या कुशीचो जागो कसो आसा वय मू. आतां हें पळोवन असो एका काळार हो जागोय तसोच आसलो वय मू वय की न्ही. आतां हो जागो पळोवन तांणी कितें करयत वय की न्ही. आतां युरोपांत पुराय न्हंयो पळोवन आमच्या भारतांत आमच्यो न्हंयो कश्यो आमी नितळ करयत की ना. अर्थ तो देखून आज आमकां देवाचे उतर वाटूक ती करता खाशा परसा जावचे खातीर ताणें हेर परसां मदल्यान आमकां विंचून काडल्यांत. देखून हांगाय आमकां जावं पळय ह्याच जाग्यार जायत्या जाणां मदले आमकां इतल्या जाणां विंचून काडल्यांत. हे मग ती धाडया. आतां इस्रायल परसा हांगा ना आमी ती इस्रायल परसा कोण आमी आमकां विंचून काडलां. आमी विंचून काडलेली परसा. आमी रायल याजक वर्ग आमी एक पवित्र राष्ट्र आमी जावन संताचें दायज. आदी आमी काळोखांत आसल्या वय आतां आमी आयल्या आनी हाडलां ताणें आमकां उजवाडाक. आनी उजवाड म्हणल्यार बापा सवय पुता सवय पवित्र आत्म्या सवय त्या उजवाडांत ताणें आमकां हाडून दवरलां ताच्या उतराद्वारी. मुखार आयका तुमी हेर लोकां प्रास संख्येन व्हड म्हणले खातीर सर्वेस्परान तुमचो मोग करूंक ना. आमी संख्यान वडगी ल्हानशा हिंडा तो बिये नाका बाळा मोजा तो खावजे नाका ल्हानशा हिंडा तो बिये नाका बाळा मोजा तो खावजे ना. आतां जाल्यार सगळ्या संवसारांत इस्रायल राष्ट्र केदें आसा. भौगोळीक तरान मात्र न्ही जॉग्राफिकल तरान मात्र न्ही संख्या रितीन कितले आसा. सकट सगळो लोक मेळून कितें आमच्या कर्नाटकांत आसले तितलो लोक ना खंय नाही इस्रायलांत. खाली कितले 1 करोड कितें मात्र आसा म्हणटात. आमी हांगा 100 करोड की 7 करोड आसा खंय जळारी भरिल्ल्या बरी. पळया न्ही सगळ्या संवसाराक एक देख पळया. देखून हांगा कितें वाचलें आमी तुमी हेर लोकां प्रास संख्येन व्हड म्हणले खातीर सर्वेस्परान तुमचो मोग करूंक ना. नाका संको पळय नाकात बाबा. संको घालें म्हणटात गुंपिनाली गोविंदा जाता. संको आहा पळय गुंपिनाली दुसऱ्या दिसा वचून पळया थंय खाली मैदान मात्र आसा कोणी आसना. हांगा तशें गी हांगा हर एक दीस तुमी येवन पळया हांगा आसात जेच्या पांयां कोणी तरी आसात. आमी भागी भाव म्हयनो आतां 7 दीस खंय एक दीस तुमकां सुकला जाल्यार एक दीस आमच्या भयणीक फ्लोराक सुकलें अर्जंट दुसऱ्या खातीर त्या दीस सुकल्या रे ब्रेस्तार ती आयल्या पळया न्ही. आमच्या स्टाफाच्यांक थोडे फावटी सुकता हांवें सांगलां तांकां एक दीस सुकला जाल्यार दुसऱ्या दिसा तांणी तें वचूंक आसा बसूंक आसा 1 वर. म्हजे खातीर न्ही तुमकांच तुमी धुया नितळ करा सांगा ना. जोशुआच्या बुकान न्ही अवस्व 3 आनी 5 कितें म्हणटा आयका. आनी फाल्यां तुमकां अजापा जातलें तुमी पळया आयका. आनी फुडें उलोवन जोशुआन म्हळें तुमकांच तुमी पवित्र करा. पवित्र करा. कित्याक फाल्यां सर्वेस्पोर
तुमचे मध्ये आचापा करतलो. जायते आमची विनवणी देव ऐकाना कित्याक आमी आमच्या अपराधावरून पडल्या. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगला Hosea आनी चॅप्टर 14 वर्स 2 कितें म्हणटा 2 and 3. तुमच्या अपराधावरून तुम्ही पडल्या तर परतून तुम्ही बरोवन घालतात विनवण्यो तेसावा जाल्यार कितले मागल्यार ती तेसावा बेसांव जावन येनात. कित्याक येनात ऐका. इस्रायला सर्वेस्परा तुझ्या देवाशी परतून ये. देवाशी परतून ये. कित्याक तुझ्या अपराधांक लागून तू पडलोय. देखून बाबा अपराधावरून आम्ही पडल्या म्हणल्यार पयलीं आमी जाणा जायचे. आमच्या अपराधावर आमी पडल्या देखून देव साधारण आशिर्वाद करपा ना. आतां कितें वाचलें जोशुआच्या बुकांत तुमकां तुमी दुया नितळ जाया आनी फाल्यां सरस्प कितें करतलो म्हणून पळया म्हणटा देवाचे वत. ऐका. तुमकांच तुम्ही पवित्र करा. तुमकां तुमी पवित्र करा. कित्याक फाल्यां सर्वेस्पोर तुमचे मध्ये आचापा करतलो. पळया न्ही देवाचे वत आयकून तुमी नितळ जाया पवित्र जाया देवाक मानवची जिणेची आनी पळया तुमच्या जिवितांत कसले अजापां जातात की नानगे पळया. देवाक तुम्ही मोगाचीं जातात लागशिल्लीं जातात मात्र न्ही तो विंचून काडटा ताच्या पांया तळाक बसच्या खातीर ताजी सेवा करच्या खातीर ताजी स्तुती करच्या खातीर ताजी वडवीक उलोवच्या खातीर. आज हांव धैर्यान सांगता हांव आज हें करूंक शकता कित्याक म्हळ्यार हांव ताका मोगासो जाला आनी तो म्हाका मोगासो जाला. तुमकां इल्लो मसोर जाता भशेन. न्ही आज जायते आमचे भाव भयणी हांगा सेवेंत अशें उदारपणी निस्वार्थपणी ती सेवा करूंक शकतात जाल्यार ते देवाक लागीं जाल्यात मात ते मोगाचीं जाल्यान देखून. सेवाकांक तुमी मोगाचीं जायना जाल्यार सोडून सोडा. त्या सेवाकांक सोडून सोडा न्ही तुमी काल्याक सेवाका फाटल्यान येतात. म्हाका तर न्ही हांव सांगचें तुमकां कोणाक मोगाचीं जायचे. जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतेच्या बंदराक हांव पावता शांतेच्या बंदराक. निजाय हांव तुमकां सांगता तुमकां विचित्र दिसों पुरो. ताच्या मोगांत आमी आसता त्या उस्कार आमी बसतना कशें तो आमकां आरोवन धरता पोटलून धरता. एकाच हप्त्यांनी काली 7 दिसांनी म्हजी नवी CD तयार जाल्या. हाडवा हालेलुया म्हणून 10 कांतारांनी तयार जाल्यात. कित्याक ताचे सांगता बसयल्या वरवीं न्ही भोंवल्या वरवीं ताका आयकल्ल्या वरवीं. देखून हें तुमकां हांवें उक्त्यान सांगचें कित्याक म्हळ्यार जितलो वेळ तुमी ताच्या सांगात आसा तितलो वेळ तुमी जिवीत जोडटात. मात न्ही तुमकां तो विंचून काडटा. आनी कितें वाचलें मुखार. तुम्ही सर्व परसां पैकी भोव ल्हान परसा सर्वेस्परान तुमचो मोग केलो आनी ताणें तुमच्या पुर्वजांक केल्ली बासवणी पाळूंक खुशी वेली. आमी ल्हान परसा जाल्यार रे आमी वाचता न्ही लुकाच्या वांजेलांत वचो 12 आनी 31 लूक चॅप्टर 12 वर्स 31 जेजू कितें म्हणटा एक घडी आयका आमकां सांगता 32 ल्हानशा हिंडा तूं कांय भियेनाका म्हणटा आमकां. कितें म्हणटा ल्हानशा हिंडा भियेनाका तुमकां आपणाचे रास दिवंक तुमच्या बापाक बरें दिसला. व्हडल्या गुंपून आले गोविंद असल्यांक रास दिना तो. पळया ह्या ल्हानशा परजेत आनी कितल्या जाणांक तो वयर हाडटा पळया तुमी ताजे शिस्त जावन ताजे जावं पुरो सेवाक जावन कितल्या जाणांक आनी की भायर काडटा पळया. तुमी विश्वासी रावल्यार ताका विश्वासी. तुमी पळयलें मू बाबा क्लिटसाक विजा आयली तो कुवेट पावलो वय मू हांवें ल्हानसो उलो दिलो एकल्याच्या जाग्यार तेग उठले. एकल्याच्या जाग्यार तेग उठले. भाऊ जॉय धरलो भाऊ आमचो रोशन धरलो आनी फाल्यां भाऊ प्रकाश हांगासर पयले पुटी येवन तुमकां सोलोवन व्हरतलो. हांवें विसलाय आतां तो सोलोवन व्हरतालो कोणी तुमच्या पैकी कुशी व्हरतात म्हणून तेगी उठले. पळया न्ही भाऊ हांवें तांकां तुवें करचें म्हणा देवान तांकां उठयलें विंचून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका बोरला काळजान म्हज्या बेडा तुजे विंचून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका बोरलाय
काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजी. मुखार आहे का? सर्वेस्परान तुमचो मोग केलो आणि ताणे तुमच्या पूर्वजांक केल्ली बसवणी पाळून खुशी वेली देखून एक तुम्ही समजून घ्यायचे, कोण पळय सेवेक समर्पित जाल्यानंतर सर्वच तुमचो मोग करता देखून तुका तो अवकाश करून दिला ताणे. सभारपणी हे आमी विसरात. म्हाका पयलें तावन हें म्हज्या मतींत आसा, ताणें म्हजो मोग केला देखून ताणें म्हाका विंचून काडला, ताणें म्हाका सेवेंत दवरला, न्ही आनी कोणें म्हाका विंचून काडून सेवेंत दवरला. देखून सेवेंत आसल्यार तुमी हर एकल्यानी हें तुमच्या मतींत कसयचें. हें कसं पळया तुमी, आनी तुमची सेवा कितली आनी की देवाच्या वर्त्या मोगान ती करूंक शकतात म्हणून. मात न्ही आनी की उर्बा उमेद तुमच्या ती वाडटा आनी सडटा म्हणून, आनी की जाणवाय गिन्या समजून तो तुमकां दिता म्हणून. ताजो वर्तो मोग तुमच्या काळजांत तो वत्ता म्हणून, आनी त्याच पवित्र आत्म्याद्वारे आनी खंयची देणी तो तुमकां दिवंक खुशी व्हरता म्हणून तुमकां कळटलें. खेदींग कसं हाज्या पयलीं जायते सांगलां. वडोली बाबांनी सांगलें आदल्या हप्त्यांत बाबा रिक्सांनी ती शिकोवन दिली, कोणी मनशांच्या हातांत पडा नाकात. आमी होगडेता, देवान दिल्लें सकट होगडेता. वाच मुखार. सर्वेस्परान आपल्या बलिश्ट हातान तुमकां भायर हाडली आणि गुलामपणाच्या घरांतली इजिप्तच्या राया फाराव्याच्या हातांतली सोडयली. तुम्ही सरस्वतीच्या हातांत पडतना कसलेंच गुलामपण तुमकां भोगचें ना. आनी गुलामपणांत आसतना तुमकां जड म्हूण भोगतले, वो उठ बस करता, तो उठ बस करता, हें करता तें करता. सरस्वतीच्या हातांत आसतना तुमकां एकदम संपूर्ण तरान गुलामपणांतल्यान तुमकां भायर काडटलो. तर सर्वेस्पर तुजो देव खरोच देव म्हूण वळखून घे. पयलें ताका वळखून घे. वडोली भावानी सारलें न्ही गे, ताका वळखतात गी तुमी म्हणून. खरेंच ताका वळखाले आमगे म्हणून आमी ताका सर्वस्पर देव तुजो म्हूण वळखून घे. ताका एकल्याक तूं विश्वासी राव आनी ताचो मोग करतेल्यांक आणि ताचे उपदेश पाळतेल्यांक तांच्या 1000 पिळग्यांपर्यंत आपलो थीर मोग दाखयता आणि आपलो सल्लो सांबाळता. कित्याक तूं ताजो मोग करता जाल्यार तुज्या भुरग्यांक तूं मोग करूंक शिकयता, तुज्या नातरांक तूं मोग करूंक शिकयता. ती तशें मुखारसून वता ना भाव भयणून. देखून पळया न्ही गे, भावार्थ्यांचो मेळ म्हणटाना भावार्थ्याचो मेळ म्हणटाना भितर आसात वय भायर आसा, संवसारांत आसात गी. तांकां आसतना संवसारा पाठ करून खंय आसा ते. भितर आसले ताजे उपरांत तांकां मेळिल्लो भावार्थ ते कोणाक दिता, बायल्यांक दितात की तांच्या सांगात आसल्या. देखून आशिर्वाद पळयाचो संततीच्या संतती पर्यंत म्हणटा, 1000 पिळग्यां पर्यंत म्हणटा. जावं पण आमच्या आवय बापायक, आमच्या आजा आज्यांक, ह्या आमच्या पणज्या पणजींक हे जर तरी उतार मेळिल्ले वो भावार्थ तांकां मेळिल्लो जाल्यार तांचे तावन आमकां मेळिल्लो जाल्यार न्ही आनी कितल्या जाणांक देवाची वळख जाती. पूण तांकां जावन येतल्यार आमकां जाल्या वय मू आमचे तावन आमच्या हेरांक ती जायची. ल्हानसो हिंड ताणें विसरून काडिल्ले कितले 12 एकल्यान ताका 8 पाय दिलो की ना, उरले कितले 11 जाणांनी सगळ्या संवसारात ताका परगट केला. आमी 11 जाण मात्र हांगा पोराय तर हांगा सेवा जाली 85 जाणां, 85 जाणां आसलीं. 8 जाणां येवंक जावना कारण खातीर, पूण त्या 8 जाणांच्या जाग्यार दुसरी 8 जाणां आसलीं. तें भाव भयणीनो, तुवें खुशी भरचें, एकलो येता येना ताका सोडा. तुवें ताका विश्वासी रावंक खुशी वेल्यार तुज्या मार्फत तो कितें करून खुशी व्हरता ऐका मुखार. पूण ताचो द्वेश करतेल्यांचो तो नाश करता. कळ्ळें न्ही कितें ल्हानशा कारणा खातीर मनशांनी कोणी तुका दुखयलें या तुकयलें म्हणून या तुक लायलें म्हणून तूं देवा हातावन पयस वेताय तर तो कितें जाता तुजो तो नाश करता. तुजोच नाश जाता. हांगा जायतीं जाणां आसात तुमी कोणें तुमकां कितें म्हळ्यार मनशांक म्हणून ते वाऱ्यार वेता, हांव म्हज्या सोम्याच्या पांयान तळ आसा ती आस बागी. पूण कोणें कितें म्हळें म्हणून गेल्यात पळय ती ह्या तूं कितें म्हणटात भावार्थांनी गेल्यात, देवातांनी पयस गेल्यात, उजवाडांनी पयस गेल्यात, परत संवसाराक गेल्यात. द्वेश करतल्यांक कितें करता तो, पूण ताचो द्वेश करतेल्यांचो तो नाश करता. नाश जाता म्हणटा. क्यास्त सत म्हणटल्यांक पेस्त, सत म्हणटल्यांक मार्काचो वांजेला वस्वर 16 आनी वळ 17 एका
मार्क चॅप्टर 16 वर्स 17. सत म्हणतेल्यांक असले जो कोण सत मानिना ताचेर कॅस्तीचे फरमान पडतले. पण ताचे पहिले सत म्हणतेल्या सत म्हणतेल्यांक असल्या असर्यांची पदवी मेळटली. असर्या अजापा विज्ञता पळोवंक मेळटली मात न्ही करूंक मेळटली. मुजे नावी ते देवसार सोडयतले. तुमकां पळोवन देव सर पानान ते पाद्राट पिडच्यो वडो सांगला न्ही तो पोटला ताका शेवटीला म्हणटा तुमकां शेवटे उडासायलो गी ताका धरणीक शेवटीला आनी नव्या भासांनी उलयतले. पळया न्ही गी आज भासांनी आमी उलयतले. हांव देखून हांव संतोश पावता 5 भासांनी म्हाका गायन करूंक मात न्ही संगीत मात गायन करूंक मात न्ही कंतारा घडोवंक की हांव तूं विजमेत पावता कशें साध्य म्हणून. कोंकणींत सुमार 28 कवळ्यो आसात. कन्नडांत आतां 4 जाल्यो, हिंदींत 2 जाल्यो, तेलुगांत 2 जाल्यात, इंग्लिशांत 1 जाल्या. हें कशें साध्य. ताच्या पयलीं हांव सेमिनार आसतना खंयचें एक केल्लें खंयच्या भाशेंनी केल्लें ना. आज बामणी एक तुम्ही मोतीन चिंतेचे कित्याक असाध्य नाही साध्य आर मोर येनातल्या की साध्य ओळख तुम्ही ऐकून आहे पंचंते ॲक्ट्स चॅप्टर 4 वर्स 31 गे पेद्रू आणि जुआंव शिखाप नातले म्हणून 13 पेद्रू आणि जुआंव शिखाप नातलेले सामान्य मनीस तरी आता आंध्रू आणि स्टॅनी आता पेद्रूचें नांव काड्या आंध्रू म्हूण घालया जुआंवचें नांव काड्या स्टॅनी म्हूण घालया आणि अंध्रू आणि स्टॅनी शिकाप नातलेले सामान्य मनीस तरी इतल्या धैर्यान उलयतात ते पळोवन नीती सभेचे सांदे विस्मित जाले. तुम्ही कित्याक 2025 वर्सां पयलें वसाचे आतां तांचें नांव काडलें म्हूण तुमी तिके मो सो रू नाका ते आमकां ते आदले न्ही ते काले आमचे उडासाक मात्र. आतां कितें म्हणजे आतां हांकां तांणी विसरून काड साध्य जाल्यार उरलांक साध्य ना गे तें सांगचें हांवें. खुशी वरीचे मनसिद्ध जाल्ली मार्ग विद मार्ग कोण नाने मार्ग कोण तोत्तू वाट उक्ती करता तुमी खुशी वेल्यार पुरो. आनी मुखार वास पूण तसो द्वेष करतल्यांचो तो नाश करता आनी तांकां शिक्षा लायता. तसो द्वेष करतल्यांक शिक्षा लावंक तो पाटी घालिना आनी ताणे ती खुद्द बोगाशी करता. आसा भाव म्हयने देवातान पयस गेल्ल्यांक शिक्षा आसा. हाज्या पयलें सांगलां हांगा साम 16 वर्स 4 किर्तन 16 आनी 4 कितें म्हणटात ताजो द्वेश करून देव न्हय जाल्या फाटल्यान तूं येता तुजे कश्ट वाडयता म्हणटा देवाच्या उतर ऐका. किर्तन 16 आनी 4 परके देवा फाटल्यान वेतले देव न्हय जाल्ल्या फाटल्यान तुमी वेतात आपले कश्ट वाडयतात. आज जायत्यांनी कश्ट वाडयल्यात ह्याच वरवीं. एका काळार आमी कश्ट वाडयल्ले देवाक वळखनासतना ताका दिवचो स्थानमान दिनासतना कंत कितली बेजारां कितली इरारां कितले भेंग कितले भिरांत कितले खावजेनी कितली उणेपण कितले हस्कत काय कितले आनी कितले फावटी पडुल्ल्या धरणीक शेवटाल्ल्या रिणांत पडुल्ल्या दुस्मान काय वाडयल्ली सडयल्ली झगडी लढाय जातली पारीकपणाची बगनाखाणी नासल्ली नातली गे कित्याक त्या वेळा आमी खऱ्यान इजा देवा वळखोंक ना. पूण आज कित्याक शिक्षा ना तांणी आमची शिक्षा माफी केल्या. कित्याक शिक्षा आसली जाल्यार ती आमची ताका वळखोवच्या पयलें ती आमी शिक्षा बघून ताका वळखल्या उपरांत ती शिक्षा ताणें कितें केल्या काण उडयल्या. हांगा शिक्षा जोडी नासतना बगी नासतना कोणी जीव तशें आयिल्ले आसात गे कश्टांत पडोवनाक गे आमी पिड्यान पडोवनाक गे आमी रिणांत पडोवनात गे दुस्मानच्या हातां पडोवनात गे जैला वचोवनात गे पुलिसांचे मार खावनात गे. ऐका ही शिक्षा न्ही गे नालिसाय बगूंक ना गे अमर्याद बगूंक ना गे खंडन जावना गे खबरो जावनात गे ही शिक्षा न्ही जाल्यार आनी कितें म्हणजे एका कंतरांत आसा न्ही गे. जिनयेच्या पयनारा वासा कश्टांच्या दोनी तावासा जिनयेच्या पयनारा वासा कश्टांच्या दोनी तावासा राख म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू राख म्हाका
पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू. वायटाची लज म्हाका तकले म्हजे बागयता, अपराधांची शिक्षा म्हाका सर्वांत हांव लिपयता. वायटाची लज म्हाका तकले म्हजे बागयता, अपराधांची शिक्षा म्हाका सर्वांत हांव लिपयता. मोसराचे दिश्ट तांची बरें करूंक आडयतात, लोकांची टिका म्हाका हरये घडे रडयता. रिणाचें वोजें म्हाका दरनीक तें शेवटयता, दुस्मानांची इजा म्हाका दीस रात सतयता. पोडाराचे कंत म्हाका दोळे म्हजे भिजयता, शेजाऱ्यांचो द्वेश म्हाका जाग्यात हांव दवडयता. जिन्येच्या पैनरांव आसा, कश्टांच्या दोनी तांव आसा. जिन्येच्या पैनरांव आसा, कश्टांच्या दोनी तांव आसा. राख म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू. राख म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू. तेका आमी शिक्षा भोगल्या आनी मुखार तुमकां शिक्षा आसा म्हणून मतीन दोन बसनाकात. आमी फाटीं आयल्या हांव देखून, वेचीक पुता बरी जेजूक वळखल्या देखून, बापाच्या हातान पडल्या देखून, ह्या फुडें आमकां शिक्षा, ह्या फुडें आमकां कितें आसा? ताणें बसयल्लें राज आसा. फाटीं पळयनाकात. तें देवाच्या उतरावरी आमच्या पोऱ्या फाटलें आसा. कितें काडलां ताणें? कातन काडलां, धुवन काडलां, पुसून काडलां, ना नितळ केलां, सवरलां, बेंडलां. मात न्ही पवित्र आत्म्याच्या उज्यान तें लासून उडयलां. उजो म्हळ्यार तें आनी कितें? पवित्र आत्म्याच्या उज्यान हें आमचें पोरणें आसलें तें लासून कितें केलां? तें परतें परतें विनोवच्या मागण्यांत आदल्या हप्त्यांत तुमी तेजें बॉक्सांनी जोडलां जाल्यार येवच्या हप्त्यान परतून तें परतून उस्तून हाडिनाकात. आदल्या हप्त्यांत आदल्या मंगळार तो ह्या मंगळार कितें बरी जालां जाल्यार तें इल्लें चिंतून पळया. देवाच्या उतरां विरोध कितें म्हणी जालां गी, भावा विरोध, भयणी विरोध, कोणा विरोध कितें जालां गी, तें उडासाण. तें आमी नितळ जावन येता. एवढी दुबीक दिवन पुरा कथां काडल्या उपरांत आमी ती उडासा काडटाय. आतां खंय मेळ्ळें जालां तें पळय, दुबीक दिजे की हांवें तुंबळीचे म्हणून समजता. देखून हांव तुका आज दिता ते उपादेश, नियम आनी आदेश तुवें सत्रायेन पाळूंक जाय. पळयान गे हांवें कितें सांगलें तुमकां? पवित्रपण जोडूंक वाटूक तेच जाली. कशी? नियमां पाळा, उपादेश पाळा, आनी आदेश पाळा, उतार पाळा, सत्रायेन पाळा म्हणटा देवाच्या. हरियपटी आयकत हांव येता. हरियपटी आयकत हें म्हजें तें आसा, आसतावन हांवें तें धुवन काडीचें. हें तें म्हजें तें आसा, ही दिश्ट म्हजें तें आसा, हांवें म्हजें तावन खाण उडयचें. हें उतार म्हज्या तोंडांत आसा, हें हांवें आसतावन पुसून उडयचें. हें पुराय म्हज्या कानांत पडटा, तें हांवें पुराय पयस करीचें. तें मात दीस वेता वेताना आमी भाग्यवान जावचें म्हळ्यार पयस जायचें म्हळ्यार अशें भाव भयणीनो. कशें जेजू प्रायान वाडलो, जानवायन वाडलो वय मू, तो पवित्रपणांत वाडची ताका गज पडोन. कित्याक म्हळ्यार हांवें कुसव्यांत आसतना तो पवित्रपणांत आसलो आनी पवित्रपणांतूच व्हड जाल्लो, पवित्रपणांतूच जल्मालो, पवित्रपणांतूच तो भुरगो जावन व्हड जावन तरणाटो जावन आसलो. तेन्ना अशें आमी जेज जाल्यार जेजू विशयी दिल्लें आयकुया. तो कितें जावन आसा? हेब्रांवाक बरयल्लें पत्र 7 आनी 20 आनी 6 कितें म्हणटा आयका. Hebrews chapter 7 verse 26. Hebrews 7:26. असल्या एक श्रेष्ठ याजकाची, श्रेष्ठ तो, वर्त तो, संपूर्ण तो, परिपूर्ण तो. आमकां गरज आसली. कोण तो? तो पवित्र. पवित्र तो. ऐका, जेजू कितें आसा? तो पवित्र तो जावन आसा, निर्दोषी. निर्दोष जावन आसा. कसलोच दोष ताजे थंय ना. निर्दोष तो जावन आसा, निष्कळंक. निष्कळंक. कसलोच कळंक ताजे थंय निष्कळंक तो जावन आसा. आनी पातक्यांत हांव वेगळो केल्लो. पातक्यांत हांवें वेगळो केल्लो ताका. कित्याक ताजें तें पाताक मेळ्ळेंच ना. तें मागीर फाटी आमी वाचता जुवांचें पयलें पत्र 3 आनी 5 आनी 6 कितें म्हणटा. 1 John chapter 3 verse 5 and 6. पातकां कान उडोवचे खातीर, पातकां खाण उडोवच्या खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण आमी जाणाव. ताचे ते कसलेंच पाताक ना. ताचे तें कसलेंच पाताक ना. ताचे सवेची येतलो कोणच पाताक करिना. ताच्या पवित्रपणांत येयचें जाल्यार दाखवायलें स्वयं पांटो एकवटला म्हणून तूं सांगताय जाल्यार भाव भयणीनो, ताजे बरी पवित्रपण आमचें तें आसाचें. नाजाल्यार आमी ताजें एकवटान ना.
तू दाखवाला पण तू दाखवायला बरी असाय, नितळ असाय, निष्कळ असाय, निर्मळ असाय, पवित्र असाय, भाग्यवंत असाय, निर्दोष असाय, आणि वो फांटो कुसला सांगा दाखवायला सोय रावताय. किती वाचले एपटी वाचून काढ. ताचे सवे जियेतलो कोणच पाता करीना, ताचे सोय जियेतलोय कोणूच पाता करीना, पातक्यान क्रिस्ताक देखूंक ना. आणि कोण पाता करता तो पातका केल्यावर ताजो एक कोट ओगडायता आणि तो क्रिस्ताक देखूंक शकना, क्रिस्ता वळखूंक शकना. आणि आता फाटीवर वाच हिब्रूज 7:26 मुखार वाच. तो पवित्र पवित्र, निर्दोषी निर्दोषी, निष्कळंक आणि पातक्यान तो वेगळो केल्लो, पातक्यांत हांवें वेगळो केल्लो आणि आकाशा प्रास उंच उबारलेलो. हा ताका उंच मारला न्ही. ऐकला तुम्ही फिलिपियन्स चॅप्टर 2 वर्स 9 to 11. फिलिपियन्स चॅप्टर 2 वर्स 9 to 11 कितें म्हणटा. देखून देवान ताका ती उंच उबारलो. कित्याक उंच उबारला. उंच आकाशार सर्गीच्या राजांत बापाच्या उजव्याक ताका उंच उबारला. कित्याक तो पवित्र देखून, तो निष्कळंक देखून, तो कथावीन देखून, तो आईबावीन देखून, तो पातकावीन देखून, तो भाग्यवंत देखून ताका उंच उबारला. आणि सर्व नावां प्रास सर्व नांव प्रास वर्ते नाव ताका दिले. ते नाव ताका दिला. देखो ताजे वनी वर्त कोणी ना भाव बिनी ना मनीस जाल्ल्या पळय. देखून कोणाचो पाटलाव करून खुशी व्हरतले मागीर तुमकां आयको मेळटलें. पाटलाव करतले ताजो पाटलाव करा न्ही आनी कोणाचो. ऐका अशें ताणें खुशी वेली. बागवजे म्हूण ह्या नावाक हरी एक दिंबी, सर्गी, संवसारी आणि पाताळी आणि परगटीचे म्हूण हरी एका जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू ख्रिस्त खाली बागा जे जाल्यार बागा तुमी जेजू मुखार. तकली बागयता जाल्यार बागया जेजू मुखार. दिमेर पडटा जाल्यार पडा जेजू मुखार. हात जोडता जाल्यार जोडा जेजू मुखार. हात उबारता जाल्यार उबारा जेजू मुखार. गायन करता जाल्यार करा जेजू खातीर. तिमोथीच्या पहिल्या पत्रावर 6 आणि 11 पावलो तिमोथी कितें म्हणटा कोणाचो फाटलो आमी करी जे. ऐका 1 Timothy chapter 6 verse 11. पूण तू देवाच्या मनशा, तू देवाचो मनीस जायचे जाल्यार ताज्या म्हळ्यार पवित्र म्हणल्यार भाग्यवंत म्हणल्यार देवाचो तूं ताजो मनीस जायचे जाल्यार ताज्या एकवटान तूं येयचे जाल्यार कितें करीचे. ह्या सर्व संगतींक पाठ कर. संवसारी संगतीक पाठ करचे. त्यो संगती कितें म्हळ्यार तुमकां पोरच्या परी सांगला हांवें ताजे पयलेंचे पुराय 7 आवसवर 16 7 दामसार त्यो संवसारी संगती. दुडवासो मोग आनी कितें म्हणटात वडण्यो आशा बावडटात पयस गेल्ल्याक वय मो ह्यो सकट सांड तूं देवाच्या मनशा नितीसो जेजू नीत पाळल्या की ना. देखून नितीसो पाटलाव कर. भक्तीसो जेजू ते भक्त आसले की ना. तो बापातून पयस गेल्ले. भक्त कोणाची आसले ताका केवल बापाची आसले. मागीर तुमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत आयको मेळटलें. मागीर मग केवल बापाची मात भक्त ताका आसली. विश्वासीपण तो विश्वास रावलो कोणाक बापाक. तो विश्वास रावलो आणि माया मोगासो. माया मोगासायचे दुसऱ्या वचपात मोगसो मोग वाळतात मोग. मागीर तुमी ऐका माया मोगासो सोसणी काय असो आणि भोळेपण असो पाटलाव कर. सोसणी काय आसली कोणात बळेपण आसलें काही कोणात कालतेपण आसलें कोणात आजो पाटलाव कर म्हळ्यार कोणात भरुल्लें तर जेजूचो पाटलाव कर. जेजू तें आसलें भक्तीपण जेजू तें आसलें विश्वासपण जेजू तें आसलें कालतेपण जेजू तें आसलें बळेपण वय मो. देखून आमी म्हणटा जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हणजे ताजो पाटलाव कर म्हणटा तिमोथीक. देखून आज आमकां हर एकल्याक तसो उलो ताजो पाटलाव कर. ताजो पाटलाव करीत जाल्यार आज जेजून कसो तो विश्वासी मोग बापा थंय दाखयला. आयच्या शुभ वर्तमानांत ऐका मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस 11:25-30 पर्यंत. मॅथ्यू 11:25 to 30. बाप आणि पूत त्यावेळी जेजू म्हणालो बापा सर्गा संसाराच्या धन्या जाणट्या आणि बुद्धवंता थावन लिपोवन दवरलेल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उठेप केल्ले खातीर हांव तुका अर्कां दिता. जेजून कोणाक अर्कां दिली. कोणाक अर्कां दिली. कोणा महिमा दिली. न्ही मनशांक. आज तें पवित्रपण तुका जोडून खुशी व्हरतले जायती स्तुती कर. आमी वाचला न्ही Isaiah 43:21 जी परज हांवें रचल्या ती म्हजी स्तुती करूं म्हणटा. देखून कोणाची स्तुती करूंक वचनाकात कोणाकी वयर धरूंक वचनाकात. ऐका Isaiah 43:21 जी परज हांवें म्हजे पासत रचल्या ती म्हजी स्तुती परगटतली. आनी हांगा जेजू कोणाची स्तुती करता. जेजू तांव शिका न्ही. जेजू तांव शिका. बापा सर्गा संवसाराच्या धन्या हांव तुका अर्गां दिता. आनी वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें. म्हज्या बापान कोणाक तें कळीत केला म्हणटा देवाचे उतर. म्हज्या बुद्धवंता हांव लिपोवन दवरला. कोणाक उगड्याप केला तरी बापाक कितें बरें दिसता. कोण आपणाक ल्हान करता खालतो करता तांकां उगड्याप करूंक तो खुशी व्हरता.
इजी वे तू आनी हांव घालता जाता तांकां मात उगडापे करता, अंकार्यांक तो उगडापे करिना. इल्लो अंकार तुजे जाल्यार तुका उगडापे करचेंच तोरा वयता, जाणात की तुमी. तुजे ते इल्लो कितें म्हणटा स्पिरिच्युअल प्रायड आयली म्हणटा त्या घडी येता तुका मागीर उरलें उगडापे करूंक तो वचना. आमकां कळीत केल्लें, आमकां उगडापे केल्लें कांयच न्ही आनी जायतें करूंक आसा देखून जेजू बरी आमी ताका अर्गां दिवं. ल्हानाक तुवें उगडापे केलें, बुदवंताक तुवें पयस दवरलें, अशें आमी ताका ताजे मुखार खालती जावन येतना तूं आमकां उगडापे करता मात्र न्ही. मुखार कितें म्हणटा जेजू? म्हज्या बापान सर्व वस्तू म्हजे अधीन दिल्यात, पूण बापा शिवाय पुताक कोणूच वळखना, आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापे करूंक कुशी वेल्या. हांगा एक तुमी एकाचे जेजू वळखलो कोण? बापाक वळखलो कोण? हांगा जेजू कितें म्हणटा? बापा शिवाय कोणूच पुताक वळखनातले कांय फरक पडना. आज हांवें सांगता म्हाका बाप वळखला देखून आनी कोणी वळखना कांय फरक पडना. अशें जायचें तुजें म्हजें आमचें मन. आज आमी कितें खुशी व्हरता? ताणें वळखचें आनी वळखचें आनी वळखचें ताणें वळखचें ना. हांगा जेजू आमकां दाखोवन दिता बाप पुताक वळखला आनी बापा शिवाय पुताक कोणी वळखोंक ना. वळखनातले कांय फरक पडना. देखून तुका म्हाका आमकां आनी कोणी वळखनातले कांय फरक पडचे ना. नाका. कोणाक वळखचें? बापान तुका वळखचें आनी तुवें बापाक बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा. बापा अर्गां तुका तुवें कळीत केल्या, बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा. बापा अर्गां तुका तुवें कळीत केल्या, तुवें सत शिकयलें म्हाका दिलें, वेंसण काडलाय म्हाका सर्ग्या. देखून बापाक तूं वळखताय, तुका बाप वळखता. तर मुखार जेजू कितें म्हणटा? आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापे करूंक कुशी वेल्या ताचे शिवाय बापाक कोणूच वळखना. खरेंच बाप तुका वळखता जाल्यार, तूं बापाक वळखला जाल्यार तुजे मारिपात बापूच हेरांक ताजे विशयान कळीत करूंक तुका वाट उक्ती करता. समजत आहे? तूं बापाक वळखला जाल्यार, बाप तुका वळखला जाल्यार तुजे मारिपाच बाप ताचे विशयांत हेरांक कळीत करूंक तुका वाट उक्ती करता. आज आमकां बापा विशयान कळीत केलां कोणें? कित्याक? जेजू बापाक वळखलो देखून आनी बाप जेजूक वळखलो देखून आज जेजून आमकां बापाची वळख दिल्या. आज जर तर हांगा आमच्या भावा मुखांतर म्हज्या मुखांतर तुमकां बाप वळख दिता जाल्यार हाजो अर्थ वस. आमी बापा वळखल्या वेळा, बाप आमकां वळखल्या वेळा आमचे मारिपात तो हेरांक ताजी वळख दिता. आजीक मतीन खंयसय हांवें बापाक वळखा जाय, ताका वळखोवया, ताका जना जावया, मोगताचो करोया, ताका मान करया, ताका नमान करया, महिमा ताची. ताका वळखा जाय. देखून तो वळखल्या उपरांत जेजू कितें म्हणटा? येया मुझे सरशी. देखून तशें वळखून बापाक वळखून तुमकां तुमी खालतींक कर. जेजू बरी संपूर्ण तरान बापाक वळखून बापान तुमकां वळखून तुमी जियेता जाल्यार जेजू तुमकां म्हणटा येया म्हजे सरशी. सोमेस्त तुमी कश्ट केल्यानो. तो वळखोंक ना, वो वळखोंक ना, सोडून सोडा तांकां. येया जेजू सरशी. सोमेस्त तुमी कश्ट केल्यानो. कश्ट घेवन येया, खंत घेवन येया, बेजारा घेवन येया, पिडा शिडा घेवन येया, तुमच्या वजेकान घेवन येया, भर घेवन येया. संवसारान ते पुरे तुमच्या माथ्यार हेरांनी दवरलां, पूण जेजू सरशी आयल्या वेळार ते सगळे काडता आनी त्या फुडां तुमकां कोणी तुमच्या माथ्यार वजें दवरिना अशें तो करता. म्हणून तुमी आयकलें मग सर ताच्या गुलामपणांतले तो तुका आनी म्हाका आमकां सोडयता. आनी हांव तुमकां विशय दितलो. विशय आज म्हाका विशय मेळ्ळा जेजू थंय. खरेंच हांव सांगता, जेजू वळखल्या घडी येता न्हू, हांवें विशय जोडला न्ही संवसारांत. हाचे वरी ताचे वरी हें काम कर तें काम न्ही, विशय तो न्ही. आज जेजू अशें आयिल्ल्या वरी, जेजू वळखल्या वरी, जेजू समर्पीत जाल्ल्या वरी, जेजूचें उतर स्विकार केल्ल्या वरी, संपूर्ण जेजूक हांवें मुखार दोन जियेल्ल्या वरी विशय बरो विशय. मतीन ते शांती समाधान काळजान संतोष उल्हास वय ना, खंयची आशा ह्या संवसाराची कितें ओडण्यो कितें म्हणटात अभिलाशा ना, सांपावला बरी एकूच कोती आशा. देखून आमचे भाव म्हणटा हांगा सगळो दीस मागणें दवरल्यार आमी तयार आसा म्हणटा पळय तशें एकूच कोती आशा. जेच्या पांयां तळा एकूच म्हजी आशा, एकूच म्हजी आय, म्हजो जेजू सवें सदांच रावची.
देखून भाव बहिणीनं पहिले मोरयेच्या माथ्यार वाजें आसलें देखून ती प्रद्वारी जावन हांच्या हातान तांच्या हातान सांपडोन पातकाच्या वाजें माथ्यार दवरून बसयली वय मग ते सगळें सांडून जेच्या पांया ताळ बसयले आपणा हाळू जाल्ली की ना मोरी हाळू आसली मारता मात जड जाल्ली मारता आनी की संवसार माथ्यार जावन बसयल्ली जेजू येता म्हण कळलें ना पयलें तर रांदून दवरून जाल्लें आयिल्ले आपणान काल्यार रांदूंक वचायचें वय मग तुमकां हांगा येवंक आसा म्हण कळलेलें आपणान सकाळीं एक वर पयलें उठोवन सांजेचें रांदून दवरून हांगा येवंक जायना जेजू मोग आसल्यार जाता म्हणटात केलाय ना वण्णी आज जेजू खातीर वण्णी दनपरांक जेवलें पुरो इल्लें म्हणजे मोठा इल्ली उणी जाता दाटा इल्ली उणी जाता इल्ली सरे बिल्ली जिरता मात इल्लो हाळू जाता म्हणल्यार कळनाय कळटा मू अय्यो हे मतीन दवरनी आनी इकन चोडा आनी एक दीस सोन्या माजरांक घालना जाल्यार कांय ती मोरानात हय फाल्यां इल्लें चड खावन तदमसा इल्लें पुराय पयलें केल्लें आसलें पळय जिरोंक ना जाल्यार तें पुराय जिरोवन परतून ती भलायकी जातात देखून हप्त्यान एक दीस उपास गरजेचो तुमकां मात न्ही आमकां मात न्ही मन जाती की सुकण्यांक गरजेचो म्हणटात नाजाल्यार काल कोणें एक शेवटो हाडिल्लो काल सुटी करता आनी ताजे भितर येद्दी व्हडली पेर इतली रुंद एक पेरत म्हणटात न्ही पेर गुत्ता न्ही तुमकां तांतयां ती अर्द किलो आहली अरे समजाता म्हणून खावन खावन पेरीन पुगल्या म्हणून कोण तो शेवटो चेडूं शेवटो आतां तुमकां समजालें तशें पळय तें म्हणजे उडासा केलें देखून आमी थोडे फावटी खावन खावन पेरी फुगताना मागीर आमकां मागीर जड जाता देखून हे दीस कांय ना जाल्यार हें उतार खाता खाता आमी हाळू जावन कितें जाता आसलें कितें भितर आसा जाल्यार तें जिरोवन वता मुखार म्हणजे जू तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजे लागचे शिका कित्याक हांव भोळ्या आनी खालत्या काळजाचो ताचे लागचे शिका तो संवसारा फाटल्यान वचोंक ना खाना फाटल्यान वचोंक ना जेवणा फाटल्यान वचोंक ना फॅशना फाटल्यान वचोंक ना इश्टा फाटल्यान वचोंक ना तो गेलो काय वाल ताच्या बापा फाटल्यान भाव भयणीन म्हजे लागचे शिका म्हणटाना आमकां हें मतींत आसचें आज जेजूत हांवें कितें शिकायचें आज हांवें जेजूत हांवें कितें शिकायचें हांव संवसाराचो न्हय म्हणटा जेजू तरी हांवें संवसाराचो जायचे की संवसारांत हांव पयस सरायचें ते जेजूत हांवें कितें शिकायचें हांव सादो कालतो बोळो म्हणटा हांवें कितें शिकायचें देखून आज कोणाकी शिकोवंक जाय जाल्यार जेजूत हांव शिका हें काल्यांगा देवाचें वता तुमच्या मुखार दवरचें आमकां वाट उक्ती जावचे खातीर जेजूत हांव शिकच्या खातीर देखून तो आमी जेजूत हांव शिकत जाल्यार कितें बरें शिकत जायचें दुसऱ्या वाचपांत ऐका जोवांचें पयलें पत्र वाचो 4 आनी वळ 7 तावन 16 पर्यंत मोगा विशयांत मोग मोग देव म्हळ्यार मोग तूं चड आनी चड बापाच्या एकवटांत जेजूच्या एकवटांत पवित्र आत्म्या एकवटांत आसतना वो मोग तुजें थंय देवा थंय तो मोग जेजू थंय तुजो मोग पवित्र आत्म्या थंय तुजो मोग मात न्ही जेजूक वळखल्ल्या सवय जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या सवय तुजो मोग खंडीत जावन जिवाळ उरता दुबावतो ना तातूं खंडीत उरता ऐका मोगाच्यानो आमी एकामेकाचो मोग करूया कित्याक मोग देवातावन येता वास जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो देवाक तो वळखता पूण मोग करिनातलेल्याक देवाची वळख ना देखून पयलें देवाची वळख जायची मोग करिनातल्याक देवाची वळख ना मोग केल्ल्याक देवाची वळख आसा की ना ते देवाची वळख जाल्यार मात्र खरो मोग जाता खरो मोग संवसारी मोग न्ही स्वार्थी मोग न्ही कुडीचो मोग न्ही दैवीक मोग स्पिरिच्युअल लाव डिवायन लाव म्हणटा आमी निश्कापटी निस्वार्थ अपरिमीत आनी हाजे पयलीं आयकलां न्ही गी जाल्यार वाचून काडटा बेगी 1 कोरिंथियन चॅप्टर 13 वर्स 4 तावन वाच 1 कोरिंथियन चॅप्टर 13 वर्स 4 तावन सर्गीचो मोग म्हळ्यार कसलो मोग ऐका मोग सोसनीक सोसनीक मोग दयाळ मोग मोसर करिना आपलीच बडाय उलयना हंकारान भराना मोग मर्यादेविने सलाना स्वंत आदाय सोदिना रागार जायना अपकार मनान दवरिना अपकार कोणाचो उपकार करिनासतना प्रतिकार दाखयनातले अपकार मतीन दवरिना अन्याय पळोवन संतोष पावाना कोणाक अन्याय जाल्लो पळोवन संतोष पावाना बगार सत जिखलेले पळोवन संतोष पावता सत जिखलेले देव जिखलेलो जेजू जिखलेलो पवित्र आत्मा जिखलेलो देवाचे उतार जिखलेले पळोवन संतोष पावता मोग सगळे सोसून व्हरता सगळे सत मानता सगळे भरवसता आनी सगळे सांबाळून व्हरता मोग केदींच सराना कित्याक देव सराना देवाक मरण आसा
देखील मोगाक मरण ना, स्वताक मरण ना, मोगाक मरण ना, शांतीक मरण ना, जन्माक मरण ना, सक्तेक मरण ना, आत्म्याक मरण ना, उजवाडाक मरण ना. समजता तुमकां? हां देखून आमी मोग करचो म्हळ्यार पवित्रपण जोडचें म्हळ्यार काली जेजू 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 म्हळ्यार जायना. हें सगळें आमी आपणायचें. आमचो जेजू आसलो मोग आमचो जायचे, जेजू असलें पवित्रपण आमचें तें, दयाळें आमचें तें, मोवाळें आमचें तें, कालतेपण आमचें तें, सादेपण आमचें तें, बोळेपण आमचें तें, विश्वासपण आमचें तें, सोंसणीकाय आमचें तें, मात न्ही तो त्याग आमचें तें, सॅक्रिफायस आमचें तें. हें सक्कड आमी वाडयचें. देखून तो ओडोर तुमी सांगलें आजो पाटलाव करा म्हणटा. कसलो पाटलाव? कोलोशियन चॅप्टर 3:12 ऐका. आमकां आसूंक जाय कणवळ्याचें काळीज. कोणाक जेजूक आसलें ना. मोवाळ्याचें काळीज ताका आसलें ना. आनी कळ्ळें? देवान विंचून काडलेली तुम्ही पवित्र आनी ताका मोगाची, पवित्र ताका मोगाची देखून कणवळायचे, जेजू तें कणवळाय, दयाळायचे, जेजू तें दयाळाय, दीनपणाचे, जेजू तें दीनपण, मोवाळायचे, जेजू तें मोवाळाय, आनी सोंसणीकायेचे जेजू तें काळीज सोंसणीकाय तुमकां आसूंक जाय. देखून जेजू मुखार दवरतना आमी हें सक्कड ताजें शेगूण म्हणटा. आमी शेगूण आमी दीस वेता वेतान आमचें तें वाडयचें आनी सडयचें. ताजें शेगूण. आनी हे शेगून आमी वाडयत जाल्यार आतां पाटी येवन वास मुखार आमी देवाक वळखा जाय. कित्याक देव म्हळ्यार मोग. मोग आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी दान देवान आपलो मोग आमचे ते उक्ताप केलो. पळय आनी परतून देवाचे उतर सांगता वो मोग. देव म्हळ्यार मोग. तो मोग खंय आमकां प्रत्यक्ष जाला? कोणा तें प्रत्यक्ष जाला? जेजू तें न्ही. आनी कोणा तें? केवळ जेजू तें. जेजू देव तुजो मुजो आमचो मोग करता म्हणटा आनी ताच्या पुता मुखार दाखयला. देखून तो जॉन 3:16 संवसार सोदलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें संवसारांत धाडलो. ताका सत मानतले असो. देखून हांवें ते कंतार केलो. असलो मोग आजून पोरयान कोणी केल्लो ना, जेजू बरी मोग म्हाका कोणी ना, कोणी दिवंक शकचो ना. मोग हांतू आटापून आसा. किंच्यान आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय, बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यान आनी आमच्या पातकाचे फारीकपण दिवचे खातीर. खरेंच तुका पातकाचें बारीकपण मेळना म्हणटाना तूं मरये बरी मगदलेनाच्या मरये बरी तूं देवाचो मोग करूंक शकताय. ताच्या पांयां तळा बसूंक शकताय. निमाणी घडी पर्यंत ताका सांडी नासतना सोडी नासतना सांगत धरून तूं जिवंक शकताय. आनी मोगाच्या न्हू देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना. कोणाक पळोवंक जायना. पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता. हांवें सांगला न्ही वस्ते रितर मोगा रुपार तो आमचे थंय रावता, कुरप्या रुपार तो आमचे थंय रावता, स्वता रुपार तो आमचे थंय रावता, बळेपणा रुपार, कालतेपणा रुपार, सादेपणा रुपार, विश्वासीपणा रुपार आमचे थंय रावता. वय मू हें ताजें सारकें आनी स्वरूप पळोवंक जायना. पूण आमकां आपणावंक जाता की ना? जाता. आपणावंक जाता. जेजून आपणायला कांय मनीस जावन आमी कांय मनीस जावन आपणावंक जाता की ना? चड आनी चड आमी आपणयतना आमी जेजू बरी जाता, पवित्रपणांत आमी वाडटा. आनी मात्र न्ही तें पवित्रपण आमचें तें दिसून येता आमच्या बऱ्या करण्यांनी. आनी मुखार ताणें आपलो सत्म आमकां दिला. हाचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हूण आमकां रुसवात मेळ्ळ्या. परतून परतून देवाचें उदाहरण आमचें थंय आमी ताजे थंय न्ही भायर. देखून तें व्यक्तित्व तुमचें मौन क्रिस्त जेजूचें मौन जावं दी. वय मी मौन भितर की भायर? जेजू बोळे आनी कलत्या काळजाचें कर काळीज म्हणजे तुज्या काळजा सारकें भायर की भितर? तुजें उतर म्हजे भितर, तशेंच तुजो मोग म्हजे भितर, तुजी शांती म्हजे भितर, तुजी जाणवाय म्हजे भितर. आयकता मू? पातोर न्ही भितर उलाय. थंय बरतना तुजे भितर येवन बरतना कितें जाता? तें प्रत्यक्ष जाता. जेजू तें प्रत्यक्ष जाल्ल्या बरी तुजें तें म्हजें तें आमचें तें तो मोग प्रत्यक्ष जाता. तें पवित्रपण प्रत्यक्ष जाता. तें भाग्यवंतपण प्रत्यक्ष जाता. मात न्ही देवाचें सारकें आनी स्वरूप आमी जोडलां म्हणलें तें आमकां खच्चीत खात्री जाता. देखून भाव भयणीनो आनी की चड आनी चड देवाचें उतरां मुखार आमकां कळी जाल्लीं ती सतां आमी मानून घेवया. खालतेपणान आमी मानून घेवया. हरयेपटी आमकां वय जेजू बरी जायत जाल्यार त्या जेजूक मुखार दवरया. दाविद्रान कोणाक मुखार दवरलो? सरस्प्रा मुखार दवरलो. वय मग पूण सांब पावलान कोणाक मुखार दवरलो? सोम्याक मुखार दवरलो आनी ताणें ताचो पाटलाव केलो. देखून तिमोथी तो म्हणटा हांव ताचो पाटलाव करता, हांवें ताका मुखार दवरला. देखून तुवें म्हजो पाटलाव कर म्हणून. देखून खरेंच आज जेजूक आमी मुखार दवरून आमी जियेता तर ताजें व्यक्तित्व आमचें व्यक्तित्व करून घेवंक शकता. मात न्ही सादी बळी जावन खंडीत जावन आमी देवाक मानवाल्लीं जाल्यार तें पवित्रपण भाग्यवंतपण आमचें तें वाडटा आनी सडटा. त्या वरवीं आमी खरेंच जाता विंचून काडलेली परजा पवित्र राष्ट्र रायाळ ह्या जाकवर्ग ताजें दायज मातने आदी आसल्या काळोखांत आतां आयल्या उजवाडांत. ह्या उजवाडांत सदांच आसूंक रावूंक जियोंक तो आमकां वाट उक्ती करता. हें भाग देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्या दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्गेच्या
दुसरे खंयचे आमकां नाका आब्बा बापा सर्गेच्या देवूडो घेवा रक्ता मासा क्रिस्ताच्या दी आमकां बोधू मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानं मुझ्यान तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानतात असल्यास जा म्हणून तुम्ही मागात तुमच्या हाताचे बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या नित्य पृथ्वीच्या आदामात सर्गींच्या मोगळ्या बाप्पा खरेंच एका काळार आमी खाळोकांत आसल्या पुन्हा आज तुवें आमकां उजवाडाक हाडलाय ह्या संवसाराच्या सर्व वायठांत आमी सांपोडून जियेल्ल्या पूण तुज्या उतरावरी आज तुवें आमकां भेंडून सवरून नितळ केलाय आणि तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता संवसारात धाडणं ताचो पाटलाव करून त्याच पवित्रपणान भगीदार जावंक तुवें आमकां वाट उक्ती केल्या देखून ह्या फुडां विश्वासेर रावन तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ते सर्वेस सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया वैशवे करूंक फावो सर्वेस परा पवित्र बापा सर पवित्रान सस्नाच्या देवा सर्व खाली आणि सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो हो काही दोन्ही तेसो आणि आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें तो खा पटयलोय पवित्र आत्म्यावरी हांव खा म्हज्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मन हेसालो आमच्या खातीर सर आपल्या हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैतवन पुन्हा जिवंत पण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस वस्तू सर्गांनी संसार परता तुझ्या वैभवा बोल सर्गे तुका जय जय सर्वेस पोराचे नामी येता ताका जय बोल सर्गे तुका जय जय बोल सर्गे तुका जय जय बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेत क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक पेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेत घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची तेच बरी जवान जाता आसतना काल्स घेतलेत गो नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेत घेयात आनी आतले पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पसोत आनी समेत मनशां पसोत वारोवतलें हें तुमी म्हज्या उडासा करात भावट तसो गोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या येतलो बापा जेच्या मरणासन ताचे पुन्हा जिवंतपणा समी भक्तीपण उडास करता जिवित सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड रगत सोदलें आमी सुमेस्त तांकां पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा के प्रितुमेचे विस्तारलेले तुजे पयस बेसो म्हणजे देव परजेसो तुज्या जेजू क्रिस्ता सुमी सोडवून नावळ कल्ल्या बावटना सोय आमचे बावट गट कर तेर कर त्यास एकवटान जी कर त्यास उजवाडांत आमी सलाशें कर त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर पुनर्जिवंतपण असो बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कोमरे देवाच्या सांगाते मागीर धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मानवल्या आतां सगळ्यां भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन
आमच्या सुम्या सोडून दरची आज्ञा मनान धरून त्याने शिकयलेले ते प्रार्थना आम्ही दैत घेऊन म्हणया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज्य येवं तुझी खुशी स्वर्गात जाता तुझी संसारात जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगोस आणि आमकां दुदाळणे पडोवंक दिवं नाका पूण वाईटांतले तूं आमकां सरस्परा सर वाईटांतले विघ्नांतले अनवारांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मरणांतले सहताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशांतले मारेकारकाचे पिडेस्टिड्यांतले सहताच्या काळोखांतले सहरितीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय खुशाल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशान त्रेकतेलांक आमकां तुज्या उदार काकोलतेन सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवीनी महिमा तुझी सुमी जेजू क्रिस्तातून तुज्या धर्म तामळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसवेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी कुशेभर तिकान आमकां शांती दिने कोटान सांबाळ तुजी येता राजवर चलयता ससनाच्या आसनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. आमकां शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवंक येता ती आमच्या जट्टेन कॅस ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकेन वकात जावं पळय जेजू देवाचे ती शेळी संसाराचे नामा सर्वांचे पाप करता ते शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन सगळ्या काळजात होकर देवाचो सगळ्या मोलांक काढो सोम्याचो सगळ्या काळजात होकर देवाचो सगळ्या मोलांक काढो सोम्याचो होकर देवाचो होकर जेजूचो होकर पवित्र आत्म्याचो मोकर देवाचो मोकर जेजूचो मोकर पवित्र आत्म्याचो जेजून मोग केलो मोक्षा कोळाचो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशीचो जेजून मोग केलो मोक्षा कोळाचो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशीचो जियलो वावरलो बरे करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो जियलो वावरलो बरे करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो सगळ्या काळात मोकर पेल्याचो सगळ्या वेळार मोकर बाबाचो सगळ्या काळात मोकर पेल्याचो सगळ्या वेळात मोकर बाबाचो मोकर पेल्याचो मोकर बैडीचो मोकर सर्लोकाचो मोकर पेल्याचो मोकर बैडीचो मोकर सर्लोकाचो जेजून मोग केलो मोक्षा कोळाचो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशीचो जेजून मोग केलो मोक्षा कोळाचो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशीचो जियलो वावरलो बरे करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो जियलो वावरलो बरे करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो जियलो वावरलो बरे करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो प्रार्थूया बाबा खरें सास तुवें आमचो वर्त मोग केलाय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता ह्या संवसाराक धाडन मनशा रुपांत आनी येवन तुजो खरो मोग ताणें आमकां दाखयला वय ताज्या बऱ्या जिणे मुखांतर त्यागा मुखांतर आनी सॅक्रिफिसा मुखांतर
ताणें आमचो मोग केल्या बी आमी तुजो निस्वार्थान मोग करूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर्वात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवंक वेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशें सांगा येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड